मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जे देखी आयजलेचो राय जावन आसा नेबुकद्नेझरान ताका राय करून दवरलेलो आनी आतां होय देवाक अविस्वासी जाता देवाच्या कुशे विरोध तो जियेता आनी आतां नेबुकद्नेझराय आनी पोटी व्हडलें सैन्य लढायेक येता रायाक आनी सगळ्या लोकांक तो गुलामपणांत आपल्या देशांत व्हरता वेतना सगळी गिरेस्तकाय आनी भांगर दिरवें तो लुटून व्हरता केवळ दुबळ्या लोकांक मात तो दवरता असली परिस्थिती इस्रायल प्रजेची जाता केन्ना पर्यंत देवाक ती विस्वासी रावतलीं देवाच्या कुशे प्रमाणे चलतलीं देव तांकां राखतलो सांबाळटलो केन्ना ती देवाक अविधेय जातलीं देवा विरोध ती वेतलीं देव तांकां सणतलो आनी ती नाना तराच्या कश्टांत आनी गुलामपणांत पडटलीं तर हें वाचप आमकांय वरती छत्राय दिवन आसा पळय देवान आमकां ह्या संवसारांत दवरला देवान आमकां रचला आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जेल्यार ह्या संवसारांत आमचें जिवी बरें जाता देव आमकां राखता सांबाळता देवाच्या कुशे विरुद्ध आमी गेल्या नाना तराच्या कश्टांत आनी समस्याक आमी वळख जाता असलो संदेश आनी छत्राय हें वचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू एका कोडकाराक बरें करता नितळ करता वैजेच्या काळार कोडाची पिडा कठीण पिडा जावन आसतली ही पिडा लागल्या मनशान कुटुंबां आनी समाज सांडून येवन पयस वचूंक आसतलें समाजींत आनी लोकां मदें ताणें जियोंक नासतलें असली परिस्थिती कोडकाराची जावन आसतली कोडाची पिडा देवाचें एक शिराप म्हूण लोक चिंतले कोडाच्या पिडा लागलो मनीस जिवंत आसूनय मेल्ल्या बरी तो जातलो असल्या परिस्थितींत कोडकार जिवन आसतले त्या देखून हो कोडकार आतां जेसरशें येता जेजू म्हाका बरें करूंक शकता जेजून मात्र म्हाका बरें करीत असल्या धैर्यान आनी बरवाशान तो जेसरशें येता जेजू मुखार सर पडटा आनी सांगता सोम्या तुवें मन केल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता ह्या उतरा मारिफत आपलो सगळो बरवसो जेचेर तो दवरता जेजू ताका आपणयता आनी सांगता म्हाका मन आसा नितळ जा आनी एकच उतरान तो कोडकार बरो जाता नितळ जाता तर हे घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा वैजूच्या संवसारांत आयला आमकां सर्वां बरी भलायकी दिवच्याक आम्हा सर्वांची पातकां बोगसूंच्याक आमी सर्वांनी बऱ्या भलायकेंत आसूं जाय आमी सगळ्यांनी आमच्या पातकाच्या बोगसणांत जोड आमी नवे मनीस जावंक जाय म्हूण हें जेजू अपेक्षिता ते देखून आमी ह्या संवसारांत खंयच्या पिडेक वळख जावन आसा वा पातकां पडून येना आमी जिवीत आमी दुखाचें घर घेतलें जाल्यार आमी निराशे जावची गरज ना थोडे फावटी आमचें जिवीत कोडकारा भशेन जाता केन्ना आमी पाताक आदारता आमचो संबंद देवा लागीं एकामेका लागीं तुटता आमचो संबंद एकामेका लागीं तुटून येवन आमी देवातान मनशातान अलग जाता आनी अशी आमची परिस्थिती पाता केल्या वेळार कोडकारा बरें जाता ते देखून असल्या परिस्थितींत आमी पडल्या वेळार आमी निराशे जावची गरज ना आमचे सरसे आमी आयल्यार आनी जेजू लागीं कालतेपणान आमी मागल्यार कसली पिडा आसल्यार तो गूण करता कसलीं पातकां आसल्यार तो कुमसार सक्रामेंत आमकां बक्षिता अशें आमी जे सरशी कालतेपणान आनी विश्वासान आयल्यार आमच्या ते आसले पिडा तो गूण करता आमच्या ते आसले पाता बोगसून घेवन आमकां मतीची कुडीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी दिता असलो संदेश आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां दिवन आसा